फाइनल नोमिनेसन फाइनल आयो आठ नंबर फाइनल फाइल फॉर्म भरले आठ नंबर फॉर्म भरले आनी म्हाका सगळो आमचे गांवचे लोक तूं अशोक तूं रोवप अशोक तूं रोवप तुका भरपूर सपोर्ट करताय तशें म्हणजे हांवें सगळे लोक हांव घरकार वचून हांवें लोकांक सांगले हांव फॉर्म भरूं म्हाका सगळ्यां फॉर्म भरूं म्हणलें आनी म्हाका लोकांनी भरपूर शो करपाची म्हाका उमेद आसा आनी हेज्या फुडें हांवें भरपूर लोकांनी काम केलें आसा घर घर काम केलें आसा आनी तशें हांवें लोकां अशें हांव तेज्या फुडें काम करतलो आनी गांव प्रत्येक लोकांनी कसलें काम आसता केन्ना दवरपाक ना सगळें घर घर काम करतलो फाटले टायमार तूं कावन्सिलर म्हूण पळयता कशी तुगे पद्दतीन कामां जालीं तुजें म्हागेली हांव कावन्सिलर म्हगे बायल आसली चंपावपाची तेन्ना हांव सगळें घर घर भोंवन भरपूर स्किमी आसल्यो गोवोरमेंटाले घराधार लाडली लक्ष्मी भाजयेची स्किमी आसली पांच जाली आनीक टॉयलेटी आमगे स्किम आसली त्या सगळ्या स्किमी त्या घर घर बसून हांवें पास सगळ्यांक कोणाक एक कोणाक भायर काडून हांवें सगळ्यां घरा कडेन वचून काम केलें आसा आनी सगळ्या स्किमी घरा कडेन पावयले आनी सगळ्या त्या स्किमीचे सगळ्यांनी पयशे सगळे मेळून दिले आसा हांवें भरपूर हांवें काम केलें आसा आतां फाटलें आनी आतां पळोवपाक कितू कितलो फाटी पडलो तुमचो वार्ड म्हाका दिसता म्हाका ह्या पांच वर्सां वार्डांत कांयच काम जालें ना कांयच ना आतां आमगेल्या वार्डांत सगळे वायर आमगेले सगळे लांबले आसाय लायटी खांब मोडले आसाय उदो आमकां कांय चोवीस तास उदक मेळना आमी आसतना चोवीस तास उदक मेळटालें लायट खांब्यांक सगळ्यो लायट पेट्टाली आतां खंयच्याच आमगे लायटी खांब्या लायट आज लायट गेल्यार चार सुद्दां लायट खांब्या लायट पेटना घर घरां लायट वयताय उदकां आमगे वसाक जायना आमी सगळ्यां सामान पळयलें उदक येयना लायट येयना सगळें सामान पळयलें तरी आमी कोण आमकां एक्शन घेयना तेजेर आतां म्हाका दिसता तें हांव हें निवडून येवन तें सगळें आमचें काम करतलो तशें तुमचे वांगडा एक यूथ आतां एक न्यू देंवला फेस न्यू फेस देंवला तुमी कशें फायट जातले तुमचे दोगाचे आतां न्यू यूथ येयला तो न्यू आतां यूथ येयला तो कसो येयला म्हाका खबर ना आमी पयलींच्यान काम करून येयल्ले आतां तो यूथ कितें म्हाका खबर ना तो कोणा अंडर येयला तें म्हाका खबर ना आनी तो यूथ आतां वाशेंटी करता आमी नोकरी दितले तो नोकरी खंय दिता आमकां खबर ना नोकरी खंय दिता आतां गोवोरमेंटाक एक जॉबूच येवचे आसा गोवोरमेंटान कॉलां काडचीं आसा आनी ते नोकरी खंयची दिता आनी म्हणटा म्हाका खबर ना ते नोकरी आनी ते नोकरी आमच्यांनी फाल्यां हांव निवडून फाल्यां हांव वयले वेळाचे वचून हांव ती काम करूंक शकता आनी हांव ते नोकरी लोकांक येवंक शकता आतां फुडलें विजन कितें आसा कितें जावचें आसा तुमच्या वाड्यार म्हाका वाड्या आमगेल्या बरें काम जावपाक जाय आमच्या वाड्यार बारीक बारीक रोड जावपाक आसा तें जालें ना आनी आमचें उदकाचें तें पळय जावपाचें जालेंच ना तीं सगळीं पळय कामां पळय आसाय तीं सगळीं सगळीं कामां म्हाका करपाक जाय म्हागेलें अर्द कामां पेंडींग उरलीं आसा पयलीं हांवें काम केलें आसा सरपंच मंदिर हांवें पेवर्स घायलें परत गेलें दादर जाग्याचे हांवें पेवर्स घायलाय सगळीं रस्त्याचे दामर घायला कळमां हांवें गटार बांदलाय आनी आमगे दालामणाचेर हांवें काम करून गेल्लें आसा सगळीं हांवें काम केलें आसा ही म्हागे काम जालें आनी थोडीशीं म्हाका काम उरलीं म्हणजे म्हाका काम ती तशींच उरलीं तें जालें ना ती म्हाका काम करपाची म्हाका इच्छा आनी ती कामां घेता जावपाक जाय अशी म्हाका उमेद दिसता आतां आमगेले पाटणें पार्किंगे आमगे इश्यू जालो आसा पार्किंगाचो ती सदस्यकी आसता न्ही 15 वर्सां पयलें तें पार्किंग तें आमकां भाटकाराडे वचून तेणी ती दोनट पण ती आमगे पार्किंग तेणी हें केल्ली आसली आतां त्या पार्किंगे आतां एक म्हयनो एक म्हयनो आसता त्या पार्किंगे इश्यू जाला तितून राजकारण येयला काय कितें आमकां खबर ना आनी हांव तर निवडून फाल्यां येयलो जाल्यार त्या पार्किंगे हांव पयलीं बसतलो आनी ती पार्किंग हांव तेमकां मेळून दिलो पार्किंग हांव सगळ्यां कडेन वयतलो भाटकाराडे वयतलो सगळ्यां मेळून ती पार्किंग हांव तिंगा ती तेमकां मेळून दिलो तें म्हागे पार्किंगे पयलीं मोठें काम आसा आनी तें पार्किंग हांव पयलीं करतलो म्हागेलो पाटणी 8 नंबर वार्ड ह्या वार्डांत म्हाका मिस्टर अशोक पागी हेणी इलेक्शनाक फॉर्म भरले आसा आनीक त्या वार्डांत तो कॅनेट म्हणून रावतलो हेज्या पयलें 5 वर्सां म्हाका मागीर सगळ्या समाजा लोकांनी म्हागे खूब समाजा लोक आसा पाटणे वाडा पाटणे कोळम केपें इतल्या समाजा लोकांनी म्हाका निवडून दिल्लें आसा आनी हांवें भरपूर काम केल्लें आसा त्यात ते गोवोरमेंटा स्किमी येयले वेजिटेबल स्किमी हावस रिपेरींग स्किमी त्या नंतर गृहाधार स्किमी लाडली लक्ष्मी स्किमी अशें भरपूर येयले आसा तशें म्हाज्या मिस्टरान तें केल्लें आसा आनी घरोवन घर लोकांक भायर सरनासता न्ही लोकां घरा पर्यंत तें पावयलें आसा आनी लोकांक भायर सरपाक मेळना लोकां घरा कडेन लोकां सेव जालो म्हणटरी लोकां लोक ताकाच मानप अशोक चल आमगे हें काम कर तें काम कर एक पाट्याक सांगल्या पुरो एक दिसा फूल स्पीड हेणी मुन्सिपाल्टीक पुराय फूल डे केन्ना मुन्सिपाल्टी बंद जाता तितल्या टायम वयली न्ही मुन्सिपाल्टीन येवप तेन्ना जर आमदारा कडेन वचपा जाल्यार आमदारां येवप कलेक्टरां कडेन वचपा जाल्यार कलेक्टरां वचप आनी तें आनी कसलें काम आसा जाल्यार तें आमदारा कडेन वचपा जाल्यार आमदारा त्या लोकांक घेवन वचप तेन्ना जर आमगे बिजनेसिल्लें आसा खंय पाटणेसान कळम म्हळ्यार बिजनेस आसा ट्युरिजम बिजनेस म्हणटा तें एक 6 म्हयने आमगे बिजनेस तेजेर कितें एक कोणी कितें एक खंयचें कितें एक कोणी कितें हाडलें जाल्यार तेजेर तेणी त्या लोकांक घेवन वचून तो प्रश्न तेंगे सॉल्व करप अशे तरेन आमी भरपूर लोकांक काम केलीं सरस्वती मंदिरां प्युअर्स घायले धा जाणां जाग्यार प्युअर्स घायले थंय ते कोवले जाताय थंय देसायां वाड्यार थंय थंय तेणी ते देवा कडेन अवतार जाता थंय तेणी प्युअर्स घायले तेन्ना जर आमगे कळमाक कळमां आमगे गटार बांदले देवाचें जालां म्हणल्यार तीं काम करून घेयलीं आनी आमगे थोडीं आनी थोडीं पेंडींग आसा कामां आनीक अशें करून आमगे बरीं बरीं कामां केलीं
म्हणटगीर आतां लोक सांगपा लागलो पळय अशें म्हणपा लागलो दोन म्हयने तिथे म्हणजे लास्ट खांब्या उरना आमकां अशें करून भायर सरली तेंच सांगप लागून पळय अशें म्हणपा लागलें उदका आमकां प्रोब्लेम जाता उदक ना तूं आसतना रात दिसा घोग्यान उदक मेळटा म्हणपा लागलें आतां उदक मेळना आनी तो इशू तर कोणाक सांगत तो दुसरो कितें सांगता आपल्याक उदक ना आनी तुमी खंयचें उदक दिवं रस्त्याचेर विश्व आपूण करताय अशें म्हणपा लागलें म्हणटरी आमी तें लोकांक सांगपाक तूं फुल्ल राव आमगे सपोर्ट तूं फुल्ल आसा म्हणटरी लोकांनी त्या उतराचेर आमी लोकां आश्वासान घेयलें आनी आतां आमकां फुल्ल सपोर्ट आमी करता म्हणटरी आमी ह्या इलेक्शनार उबें रावलीं आनी म्हाजी मिस्टरां आमी हें केलीं तशें हांव लोकां कडेन माय मोगाचो म्हाजो लोकां सगळ्या म्हाज्या वॉटरां म्हाजी सगळीं समाजां लोकांक म्हाजो नमस्कार आनी हें तुमची विचारवंत म्हाजे लोक आसाय तुमी विचार करूनच हें फुडें कितें बरें जातलें तें तुमी करचें आनी तुमचो फुल्ल सपोर्टान हांव आशिर्वाद घेतां आनी मागीर वॉटींग तुमी दिवचें तुज्या वांगडेन म्हाका ना तुमची घरोवन घर भोंवना हांव तुमचें काम करतलें इतली ताका हें आसा लोकां काम करपाक सेवा करपाची लोक निवडून दिता तो लोकां सेवेसाठी घरा कडेन बसपा न्ही आनी फक्त मुन्सिपालिटीच्यान शेनवारांनी येता रे दोनूच दिसां घरा कडेन रावतालें फूल डे तो उरतालो मुन्सिपालिटी सांगपाचो तूं म्हणल्यार पापा खंय कोणकोणाली सांगलें तितलीं काम करता तो केन्ना करना म्हण ना सगळ्यां काम करता खंय खंयच्या टायमार तो धांवता आनीक ताका बीन आतां आमी निवडून हाडटा म्हणून अशें करून हें करताय भरपूर मतांनी आमी ताका निवडून हाडटली आनीक अशें करून सगळीं काम करता ट्युरिजमारी कसलीं काम तें भातां गेलीं तें काम केन्ना सकल दवरना तो कोणालीं काम करता हांव अशें सोदपागी आनी आयज म्हज्या बापायन नॉमिनेशन फॉर्म उरल्या पाटणी वाडा एक 8 नंबर वाडा आनी सांगपाचें म्हळ्यार म्हाका लोकांनी सांगलें तुज्या पापान जें काम केलाय तें कोणाच्यान करपाक जायना आनी त्या खातीर तूं पापा मुखार जा आनी आतां आयकपाक येता यूथ हांव बी यूथ आतां म्हाजी यूथ त्या वाडा आसा तेमी म्हाका सांगलां तूं पापा मुखार कर आनी पापा तें काम करतलो तेन्ना आमी तुजे बरोबर उरतले आनी पापा मागीर पाटणी वाड्या लोकांनी इलेक्ट करून हाडचें आनी जेन्ना पापा इलेक्ट जावन येतलो तेन्ना आतां युथाक प्रोमीस दिला की तुमचीं सगळीं कामां हांव करतलो पापा अंडर हांव आनीक सांगपा म्हणल्यार 10 वर्सां 2010 म्हाजी मम्मी इलेक्ट जावन येयली श्रीमती चंपा शिवपागी तेन्ना म्हज्या पापान खूब काम केलीं घरा घरा वचून आनी त्याच लोकांक सांगलें आतां परत्यान तुगे पापा तूं मुखार धाड आनी आमी ती काम करतले आनी त्या ताका लागून आमी मुखार चल्ला आनी पाटी वाडा लोकांचो खूब सपोर्ट आसा आनी अशें म्हाका दिसता आमी ह्या पाटी इलेक्ट जावन येतलेच हें म्हाका मनाच्यान दिसता शिवपागी म्हळ्यार हो आमच्या घरा मनीस तेणी लोकां आतां खूब काम केलाय अजून म्हळ्यार तेणी सांगता पाटणी वॉर्डा हिंगा थिंगा सगळे लोक ताका बरे आहाय आनी सगळे लोकांनी ताका सांगला बाबा तूं मुखार सर आनी तुका आमी हें करून इलेक्ट करून काडटाय आनी तेणी त्या भशेन लोकांक काम केलें आहाय जाल्यार आतां तेणी आमकां आमचेरेन सगळें सांगलें आनी आमी बीन तेजे बरोबर आतां फुडें सरलाय की आतां ताका आमी काडपा म्हण मुखार सर आनी आतां ताका आमी सगळें हें करून ताका उरलें काम करून इलेक्ट करून ताका काडपाचो अशें आमी चिंतलां